सुरेश लोटलीकार हांची ॲडव्होकेट जनरल पदाचेर नियुक्ती. दत्तप्रसाद लवंदे हांची सहाय्यक ॲडव्होकेट जनरल म्हूण निवड. फुडल्या सिजनात कोकण ट्रॅकाचेर महाराजा ट्रेन सुरू करपाचे केंद्रीय रेल्वे मंत्र्याचे उत्तर. मंत्री प्रभून गोंयांतल्यान सिंधुदुर्गांतल्या खारेपाटण रेल्वे स्टेशनाचेर केलें उद्घाटन. सरकारी नोकरेची वयोमर्यादा 40 वयल्यान 45 करपाचो सरकाराचो निर्णय. राज्य मंत्रिमंडळाची मंजुरी. आज सावन वयोमर्यादा लागू. फुडल्या 7 दिसां भितर एम व्ही रॉयल फ्लोटेल हो नवो कसिनो मांडवींतल्यान भायर काडलो ना जाल्यार रस्त्यार येवपाची आमदार रोहन खंवटेची शिटकावणी. एका म्हयन्या भितर चडांत चड महिलांक एकठांय हाडून राष्ट्रवादी काँग्रेसीचे महिला संघटन उबारतले. संजीवनी पांडे. जीसीईटीच्या परीक्षेचो लिस्ट जाहीर जाला. थारिल्ल्या वेळातूच मेडिकलाचो पयलो रावंड घेवचो. विद्यार्थी आनी पालकांची मागणी. आनी बिठ्ठोणा विलेजर्स फ्रंट आनी रायबंदरच्या लोकांनी एम व्ही रॉयल फ्लोटेल कसिनोक केला विरोध.